इजाया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वासाप. अरण्य आनी सुकलेली भंय संतोस बरयत जावं, पाड पडलेली भंय उल्हासू आनी फुलों, साळका भाशेन ती भरपूर फुलांनी फुलों. ती उल्हासू आनी आनंदान गितां गावं, तिका दिल्या लेबोनानाची महिमा, कार्मेलाचो आनी शारोनाचो प्रताप. लोक सर्वेस्पराची महिमा देखतलो, आमच्या देवाचो प्रताप. थकलेले हात घट करा, अस्कत दोंपरा थीर करा. भिवकुऱ्या काळजाच्यांक सांगा, धैर्य घेया, भियेनाकात. पळया, हांगा आसा तुमचो देव, सूड घेवंक तो येता, फारीकपण घेवंक तो येता, तुमकां सोडोवंक तो येता. तेन्ना कुरड्यांचे दोळे उगडटले, भेऱ्यांचे कान उक्ते जातले. तेदवा मेरवा भाशेन तोंटे उडटले आनी मोन्यांच्यो जिबो संतोसान गायतल्यो, कित्याक अरण्यांत झरी फुट्टल्यो आनी सुके करडे भुंयंत वाळ वाळटले. कित्याक सर्वेस्परान सोडयल्यांत ती परत येतली, गितां गावन ती सियोनाक येतली. सासणीक संतोस तांच्या माथ्यार आसतलो, संतोस आनी आनंद ती भोगतलीं, दूख आनी रुदान पळून वेतलीं. देवाचे उतार हे. जाकोबाच्या पत्रांतले वासाप. आतां भावा भयणीनो, सोमी येता पर्यान सोंसणीक जाया. पळया, एक शेतकार कशें तो भुमीच्या मोलादीक पिकाक राखून रावता. पयलेंचो आनी आकरेचो पावस येसर तो सोंसणीकायेन राखून रावता. तुमी तशेंच सोंसणीक जायसय आनी तुमच्या काळजांत धैर्य घेसय, कित्याक सोम्याचें येणें लागीं पावलां. भावा भयणीनो, एकामेकाचेर अपराध मांडिनाकात, मानशात जाल्यार तुमचीच झडती जातली. पळया, नितीधर तुमच्या दारवट्या सरशी उबो आसा. भावा भयणीनो, सोम्याचे नांवी उलयल्या प्रवाद्यांनी कश्टां मदें दाखयलेले सोंसणीकायेची देख घेया. देवाचे उतार हे. सामातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. तवळ क्रिस्ताच्या कृत्या विशयांतली खबर बंदेंत आसल्या जुवांच्या कानांत पडली आसता, ताणें आपल्या शिसांक धाडन जेजू लागीं अशें विचारूंक लायलें, येवचो आसा तो तूंच वा आमी आनी एकल्याची वाट पळयसय? जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, फाटीं वसा आनी तुमीच आयकलां आनी पळयलां तें जुवांक सांगा. कुरडे पळयतात, तोंटे चलतात, खोडकार नितळ जातात, केप्पे आयकतात, मेल्ले चीव जातात आनी दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट जाता. म्हजे विशयांत जासो भावार्थ दंडळना तो भागी. जुवांचे शीस पाठ करून गेल्लेस जेजू लोकांच्या जम्या लागीं जुवां विशयांत उलोवंक लागलो. तुमी कितें पळोवंक म्हूण अरण्याक गेल्ल्यात? वाऱ्याक दलसो चिवो गाय? न्हय तर कितें पळोवंक गेल्ल्यात? नाजूक वस्तुरां न्हेसलेलो मनीस गाय? नाजूक वस्तुरां न्हेसतात ते रावळेरांनी पळोवंक मेळटात. कितें तर तुमी पळोवंक गेल्ल्यात? एक प्रवादी? वय, हांव तुमकां सांगता, प्रवाद्या प्रास वर्त्याक. ताचेच विशांत पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, पळय, म्हज्या दुताक तुज्या फुडल्यान धाडटा, तो तुज्या येण्याक तुजी वाट तयार करतलो. सतच हांव तुमकां सांगता, मनीस जावन जल्मल्या मदें स्नानदाता जुवां प्रास व्हरतो दुसरो ना, तरी पूण सर्गींच्या राज्यांत कनिश्ट आसलेलो सयत ताचे प्रास व्हरतो. देवाचे उतार हे.